17(2) सेक्शन रद्द जावंक ना. 17(2) चेर कोर्टान कांय गायडलायन्स घालून दिल्यात. रिजनल प्लॅना प्रमाणच सगळें कितें जातलें. अभ्यास चालू आसा. गरज थंय बदल करतले. गरजेचे बदल करपाक कोर्टान 6 म्हयन्यांचो वेळ दिला. TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेन सांगले. 17(2) सेक्शन अपेल्ड केल्ले आसा. तुमी जेन्ना हांव पळयलें की खुबशे म्हणजे मिडियाचे भाव जे आहा ते सडनली कोणी तरी एक काडले की 17(2) स्ट्रक डावन जाला म्हणून. 17(2) स्ट्रक डावन जावंक ना. 17(2) आहा तशें आहा. कांय गोश्टी आमी जे केल्या ते कोर्टान अपेल्ड केल्ले आसा. कांय गोश्टीचे इंटरप्रिटेशन वेगळे केल्ले आसा की हे गोश्टी करपाक जाय. जेन्ना आमी कितें करता आनी 17(2) आमी कितें करताले ऑपरेशनलायज जेन्ना आमी केले तेजेन एक पॅरा आशिल्ली. ती पॅरा आतां ते परत आमकां घालचे पडटले ते पॅरा. ती पॅरा तेन्ना ते लॉ डिपार्टमेंटान आनी कोणी कितें सांगलें ते काडपाक जाय म्हणून. आनी ते एक्चुली गरज आशिल्ली. आयज आमी पळयता की इवन रिजनल प्लॅन जो केल्लो त्या रिजनल प्लॅनान जायते त्रुटी आहा. आनी त्रुटी जर सारके करपाक जाय म्हणून आमी ते 17(2) हाडली. कित्याक 17(2) हाडपाचो उद्देश एकूच आशिल्लो की लोकां कडेन एक आदार नाशिल्लो की कोणा कडेन वचून सांगपाचें आपले जर चुका केल्या, आपले जर एरिया जर रिवर्ट केल्ली आसा ते करेक्शन करपाक कितें करपाक जाय. तर हे सगळ्या गोश्टीचेर हांव डिटेल वचना. मिडियाक हांव एक सांगूंक सोदता की 17(2) सेक्शन हे जे लोक म्हणटाले आमी 17(2) सेक्शन रद्द करतले ते 17(2) सेक्शन रद्द जावंक ना. आमचे भितुरले आमी आयज ठरयल्ले आसा. आमी रावल्ले 230 कोर्टांनी डिटेल हे दिल्ले आसा. कांय गोश्टी कोर्टांनी एक्सेप्ट केल्ले आसा. कांय गोश्टी कोर्टान सांगले हे सारक्या. रिजनल प्लॅन आमचो बेस प्लॅन. रिजनल प्लॅन बेस प्लॅन असल्या कारणान आमकां रिजनल प्लॅनानूच वचपाक जाय. तुमी आयज पळयतले की 39A आमी जो हाडला तेका ऑब्जेक्शन सजेशन आनी सगळ्या गोश्टी आमी हाडलेले आसा. आनी सगळ्या गोश्टीच्या माध्यमांतल्यान कोणाक जर कितें करपाक जाय ते आमी पब्लीश करून 30 दिसाचो टायम दिता. म्हणजे तो मनीस वचून ते कितें ऑब्जेक्शन सजेशन कितें घालपाक जाय घालून मागीर आमची कमिटी ते स्क्रुटनायज करून ते फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करता. 17(2) हेज्यान जे रूल रेग्युलेशन एंड गायडलायन जे आसा ते स्लायटली तेजेर हांव विचार करता. कोर्टान जे सजेशन दिल्या आनी एक लक्षांत घेवंक जाय की कोर्टान जर एक झटक्यान जर कितें करूंक जाय आशिल्लें आमकां ते वेळ दिवपाचें नाशिल्लें. आमकां 6 वीक टायम दिल्ले आसा सुप्रीम कोर्टाक अप्रोच करपाक आनी थंयच्यान आमकां रिलीफ घेवपाक. 3550 स्क्वेअर मिटर ती सर्वे नंबर तेजी इतली एरिया कितें जाता तें तुमकां थोड्या दिसांनी सांगता हांव. आमी आयज इस्रो आनी तरेतरेचे आमी एरियल मॅपिंगाच्या माध्यमांतल्यान आमी घेतलेले आसा. आयज ह्या तरेचे मॅनग्रोव जे आहा ते 3350 म्हणजे तुमकां ते म्हणटा न्ही तुमी लोक मॅनग्रोव मारता आनी ते कन्स्ट्रक्शन करता. हे 3550 सर्वे नंबर आयज अंडर स्टडी. ह्या 3 म्हयन्या भितर ते हांव नोटिफाय करतलो इंटू मॅनग्रोव रिझर्व. आनी जर हे कोण म्हणटा कोर्टान की बाबा आमी डिस्ट्रक्शन आनी हे तरेतरेचे शब्द वापरले गेले ते सारके न्हू. आयज ते अशें म्हाका दिसता की अशी एक लॉबी आहा की गोंयाचो विकास जावं न्हय, डबल ट्रॅकिंग येवं न्हय, मागीर दमनाराचो प्रोजेक्ट येवं न्हय, आनी कितें येवंक न्हय. पयलीं कोंकण रेल्वे आशिल्ली, मागीर मोपा आशिल्ली. आयज तुमी सगळे मोपाच्यानूच वयता न्हय सगळे खंय गेल्यार. आयज तेजो फायदो गांवच्या लोकांक जाता न्हय. हे सगळे गोश्टी तुमी विचार करूंक जाय. न्यूज आयले म्हणून तेजें कांय व्हडलें ना. कोर्टाक आमी मानता, ज्युडिशरीक आमी मानता. त्याच बरोबर तेणी सजेशन दिल्लें आसा. सद्या खातीर तुमी हे स्टेचेर दवरा आनी आमी जे सजेशन तेणी कोर्टाच्या ऑर्डराचेर दिल्लें आसा तेजेर स्टडी करपाक आमी आमचे सुप्रीम कोर्टाक लॉयराक आमी दिल्ले आसा. तो जे सजेशन करता जर तेणी आमकां सजेशन केलें की ह्या तरेन तुवें वचपाक जाय तर ह्या तरेन वचून आमी ते सगळे गोश्टी आमी कोर्टाक मांडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. त्याच वेळार ताणें मिडियान नदरेक हाडून दिल्ल्या गजालींची दखल घेता अशें सांगता आसतनाच गोंयांत आनीक 100 अँब्युलन्सीची गरज आशिल्ल्याचेंय मान्य केलें. आयकात. पयर कोणी 108ची उल्लेख केलो, हांवें ताबडतोब शोकॉस नोटीस धाडून दिल्या. आमकां आयज परत सांगता VIP मुवमेंट खातीर आमचे 10 अँब्युलन्सीस ब्लॉक्ड आहा. आमी कांयच करूं शकना. दॅट इज बाय टेकिंग देम ऑफ द रोड. So I put a proposal to Honorable Chief Minister. I will talk to him. I'll take time from him, sit with him, and request him that we need 100 ambulances in the state of Goa. 10 we should be blocking for VIP movement, while 90 we should use basically on the street so that our response time is less. I have got a plan, like I said, the state cares, and this plan will be a successful plan. I know what I have to do, and there are various agencies that are helping us with various modalities. ते तुमकां
प्रेझेंटेशन दिवन तुमकां अभिमान दिसतले की आमच्या राज्यान ह्या तरेच्या गोष्टीचेर काम चल्लां म्हणून. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आनी मुझेफ शेख.